मंगळारा वेर्णा IDC सर्व्हिस सेंटरात उजो लागलो। या उज्यांत 33 गाडयांचो लासून गोबोर जालो। तातूंत 22 स्कॉडा गाडयो, 1 डेमो कार आनी 11 रेनॉल्ट गाडयांचो आस्पाव आसा। लागींच सुकेतण पेटिल्ल्यान उजो पार्क केल्ल्या गाडयां मेरेन पातळ्ळो खंय। या घडणुकेंत कोट्यांनी लुकसाण जालां। पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट। वेर्ना IDC हांगा नियरली 33 गाडयो जळोन खाक जाल्ल्यो आसात। इनिशियली जेन्ना वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन जेन्ना ड्राय ग्लासीक उजो पेटलो तेन्ना सायडीकूच रिनॉल्ट सर्व्हिस सेंटर आसा। त्या सर्व्हिस सेंटरात जायत्यो गाडयो सर्व्हिसिंग खातीर येयल्यो आनी त्यो पार्क केल्ल्यो। पण ड्राय ग्लासीक उजो पेटल्या उपरांत ह्यो गाडयो 33 गाडयो आहल्यो ह्यो खंय तरी हांकां पेट घेतल्या आनी ह्यो टोटली जळोन खाक जाल्ल्यो आसा। इनिशियली वेर्नाची फायर सर्व्हिस तशेंच मडगांव आनी वास्कोची ह्यो ताका सपोर्ट पालोवपाचो प्रयत्न केलो, बट त्या वेळेस ह्यो गाडी टोटल काबार जाल्ल्यो आहल्यो। सध्या वेर्ना पुलीस आनी फायर स्टेशन टोटल लॉस कितको जालो तो एसेस करता आनी त्या भायर कसो हो उजो लागलो तेचोय तपास चालू आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख।